आज 11 तारखेर म्हणजे शेनवारा दीस सांजेच्या 4 वरांचेर शार्प अलाहाबाद कोर्टा हायकोर्टाचे आदले जज रिटायर्ड जज सर जस्टिस फेर्दीन रिबेलो बाब हांची जो एक मुवमेंट तांणी गोंयांत सुरवात केला, इनाफ इज इनाफ, आनीक सोसून येजो ह्या स्लोगनाची जो सुरवात जाल्लो आहा आनी गोंयभरच्या सिवील सोसायटीन गोंयभरच्या डिफरंट लोकांनी जे सोशल एक्टिविस्ट आहात, सोशल वर्कर आहात, डिफरंट ताज्या ह्या मुवमेंटाक सपोर्ट दिवपी डिफरंट पॉलिटिकल पार्टीज आहात, जांकां हें पडटा की गोंयांत खरें सोंसपाचें ना आनी कितें जालां तें पुरोवप अशें जे लोकांक पडटा अशें लोकांनी सपोर्ट केल्लो मुवमेंट आनी जो जस्टीस फेर्दीन रिबेलो हांणी हो मुवमेंट मुखार व्हेल्लो. ह्या मुवमेंटांतल्यान एक सांगेची एक जाहीर सभा ही आमी सांगेच्या बस स्टँडार शेनवारा दीस सांजेच्या 4 वरांचेर दवरल्या. ही आयची प्रेस कॉन्फरन्स त्या जाहीर सभेचें इन्विटेशन, एक जाहीर आमंत्रण सगळ्या सांगेवासियांक, सांगे तालुक्याच्या लोकांक दिवपाक आमी हांगा एकठांय जाल्ले आहा. आमचे बरोबर बाब टोनी आहा, म्हजे वांगडी कावन्सिलर बाय फौजिया शेख, बाब रुमाल्डो, बाब संदेश गांवकर, मलकणीचे आदले पंच, बाब प्रेसली, जय गांवकर, विलाल अंगल, सातारा अंगल, बाब पाजाणो आनी आमचे आदले उगे पंचायतीचे सरपंच बाब संतोष गांवकर आनी सबंद लोकांक घेवन आमची एक टीम आहा 50 लोकांची. ह्या 50 लोकांच्या टिमीक घेवन आमी जो 11 तारखेचो शेनवाराचो कार्यक्रम आहा, जी सभा आहा, जे लोकांक एक अवेरनेस आहा, जे इनाफ इज इनाफ म्हणजे लोकांच्या सोंसपाक जायना, लोकांक एक मुवमेंट जाय आशिल्लो, ज्या मुवमेंटांतल्यान गोंयांत एक खंय तरी बरे दीस येतले आनी हे बरे दीस येवपाक जस्टीस फेर्दीन बाब रिबेलोन एक स्टेप फॉरवर्ड घेतिल्लो. हांव प्रत्येक युथाक उलो मारता, प्रत्येक महिलेक उलो मारतात, सांगेकाराक उलो मारतात, सांगेच्या तालुक्याच्या लोकांक उलो मारतात की जस्टीस फेर्दीन रिबेलो जो रिटायर्ड जज आहा, ह्या एजीर सुद्धा गोंया खातीर ताणें एक पावल फॉरवर्ड मारलेल्या, मुखार मारलेल्या अशा मनशान जेन्ना गोंयच्या बद्दल चिंतपाक शकता तेन्ना आमी सगळ्यांनी गोंयचें चिंतपाक जाय. गोंयांत जी नाशाडी जाता ती चिंतपाक जाय. गोंयचे दोंगर जे आयज कातरता, गोंयच्यो जमण्यो ज्यो विकतात आनी बाकीचे तांचे 10 पॉयंटाचो चार्टर आहा, ह्या 10 पॉयंटाचो चार्टर आयज आमी जाहीर करतले. ह्या चार्टराक वाचल्यार तुमकां कळटलें दोनूय लँग्वेजीन तो चार्टर आहा, इंग्लिशीनूय आहा, देवनागरीनूय आहा आनी ताणें तातूंत क्लियरली 10 पॉयंट चार्टरान बरयल्लें आहा. एक जे गोंयांत दोंगर कापतात, जे लोकांक जमण्यो कापतात, बाकी साबार इश्यूज जे आहात आनी सांग्यार लागपी जे इश्यूज आहात, ह्या इश्यूचेर सुद्दां ते उलयतले. आमचे आनी बाकीचे स्पिकर उलयतले, पूण मेन स्पिकर आमचे रिटायर्ड जज बाब फेर्दीन रिबेलो आसतले आनी ते उलयतले. जे सांग्यार लागपी जे इश्यूज आहात, आमचे डॅमाचो धरणग्रस्ताचो इश्यू आसतलो, बाकीचे इश्यू जे जमनीचे दोंगराचे आसतले आनी बाकीचे जे सांग्या खातीर कितें इश्यू आहात हे त्या मिटिंगेन उलयले गेले वयतले. जेन्ना इतको रिस्पेक्टेड मनीस जे रिटायर जावन आयज घरा रावपाक जाताले, सुशेग घेवपाक जातालो, तो मनीस आपूण सुशेग घेनासतना गोंया खातीर तरी बरें करपाक फॉरवर्ड मुखार येता, तेन्ना आमची एक ड्युटी जाता एक समाजान काम करपी कार्यकर्ते म्हणून की त्या मनशाक सपोर्ट दिवपाक. म्हणून आमी सगळे एकठांय जाल्ल्या डिफरंट पॉलिटिकल पार्टीचे लोक आनी हांव आमंत्रण दिता आसतना फक्त ऑपोजिशन पार्टी म्हणना, बीजेपीचे काँग्रेस सगळे लोकांनी ज्या लोकांक दिसता गोंय वाटपाक जाय, गोंय सारवार जावपाक जाय, गोंया खातीर बरे दीस येवपाक जाय. आनी तुमी म्हणटले की बाबा ही मिटींग कोण जावपाचें काय म्हणून, पूण एक अवेरनेस म्हणून ती गोश्ट जावपाक जाय. कायदे तो एक रिटायर्ड जज ताणें एक आपल्या प्रेस बायटांनी आनी मिटिंगेनी सांगिल्ल्या सगळ्योच गोश्ट्यो उरट्यार वचून जायना, पूण लोकांचो दबाव, लोकांचो जो एक प्रेशर आहा हो इतको इम्पॉर्टंट आसता. कारण आयज आमी इतके प्रोटेस्ट पळयल्ले आहा जे गोंय सारवार करपा खातीर जाले. ते मागीर चिंबलाचे युनिटी मॉल आसतले, मिराबागचो बंदारो आसतलो, हे फक्त जालें कारण लोकांचो प्रेशर आशिल्लो. तो सगळ्योच गोश्ट्यो कोर्टान वचून जायना, कारण कोर्टान आमकां 1000 पिटिशनां पडिल्लीं आहा, तातूंत भितर तुजी एक पिटिशन आसतलें. पूण लोकांचो जर दबाव आहा, लोकांचो जर एकवट आहा जाल्यार सगळ्यो गोश्ट्यो जावपाक शकता. आयज एक रिटायर्ड जज बाब फेर्दीन रिबेलो आमच्या मुखार सांग्यार येता, तेन्ना त्या अशा मनशाक जो गोंय सारवार करपा खातीर मुखार येयला ताका सांग्यार बरेंशें येवकार करपाक, ताजे 2 उतरां आयकपाक, जो तो कितें आमकां सांगपाक सोदता तें आयकपाक एक सांगेकाराचे भाग्य आसतले. तुमी सगळ्यांनी इरिस्पेक्टीव ऑफ पॉलिटिकल पार्टीज, कास्ट, क्रीड हे कुशीन धरून गोंय आनी गोंयकार म्हणून आमी त्या जाग्यार एकठांय जावपाची गरज आसा. सगळ्यांक तुमकां आमंत्रण शेनवारा दीस सांजेच्या 4 वरांचेर सांगेच्या बस स्टँडार सगळ्या लोकांनी येवचें. हांव टोनी कार्डोजो. पयले सुवातेर हांव सगळ्यांक आमच्या सांगेच्या भाव भयणांक इनवायट करता.
रिवणचे बोळसोणे वाडे नेतुर्ले बाटी उगे आनी सगळे आमचे जे सांगे वाठार येता ते तशेंच आमचे आख्खे गोंय जे गोंयचे मोगी आसाय गोंयकार जे गोंया लागून एकदम चिंतीत आसाय जे डिस्ट्रक्शन जाता तेजे पळोवन आतां सांगला ते भाशेन 4 वरांचेर 11 तारखे सोनवारा दीस सांगे बस स्टँडार आतां हो मनीस कोण आमचो जस्टीस फर्दीन रिबेलो हो हेची एज 76 इयर्स 76 वर्सां आतां तो रिटायर जाला आनी तो जज आसलेलो अलाहाबाद हाय कोर्ट जो इंडियेचो सगळ्यात व्हडलो हायकोर्ट तितून तो जज आसलेलो जज म्हळ्यार कितें आमी कोर्टाक केस घाताय जे कोण जजमेंट दिता जे एडवोकेट तेजे मुखार केस मांडटाय आनी तो ती केस स्टडी कोता जज ऑर्डर दिता तसलो हे लेवलाचो मनीस हो जज सो तुमकां कळ्ळें आसतलें आतां तो 76 इयर्सांचेर ताका कित्याक गरज पडली आतां इतले वर्सां तेणें चोयलें गोंय आहलें कशें आनी हें जातात कितें आमी चोयताय आमी म्हणटाय फकत पाड घातले केले ते केले पूण मुखार सरोन लीड घेवपाक बरें थो कमी आसतालो आनी असलो आमकां जाणकार मनीस लीड घेता आनी ताका जेन्ना ताणें पयलीच मिटींग आपयली तेन्ना इतलो लोक जालो पणजे हॉल भरोन भायर आझाद मैदानाचेर लोकांक येवपाक अरेंजमेंट करपाक पडलो इतलो ताका सपोर्ट आनी स्पेशली एड्युकेटेड लोक चड आसले डॉक्टर्स इंजिनियर्स आनी टिचर्स बीन कित्याक सगळ्या भितर गोंयचो मोग आसा पूण तो व्यक्त करपाक आनी लीड घेवपाक मुखार कोण सरना कित्याक सगळ्यांचे एक तुका आसता ते आनी आमचो जस्टीस फर्दीन रिबेलो तेणें लीड घेतल्या म्हण आख्खी गोंय भर ताका फूल सपोर्ट आसा सो मागता सगळे तुमी येवचे आनी आमचे सांगे बस स्टँडार सॅटर्डे मिटींग सक्सेसफूल करची देव बरें करूं